कि राती ऑल पुलिस वेर ऑन देयर टोस। काल एक्चुली रामनवमी म्हणून एक तांच्यानी रॅली काडपाची आशिल्ली। दोन ऑर्गनायझेशन आमचे हिंदू ऑर्गनायझेशन ते परमिशनाक मागले। सो आमी एक ऑर्गनायझेशनाक परमिशन दिले। ऑल्सो सिमिलरली एट सेम टायमींग इवनिंग टायमिंगाचेर एक कॅथलिकाचो आतां गूड फ्रायडे बी लागीं आसा, इस्टर जावपाचो आसा। सो तेजेर ते पास म्हणून तेंचो एक प्रोसेशन आशिल्लो सेंट एंड्रूज चर्चीचे अप टू मांगोरी। आनी एट द सिमिलर टायम जे हो रमजान मंथ होली मंथ ऑफ रमजान मुस्लिमा चला। सो तेंचेय नमाज चालू आसा। सो ते हितून कांय कनेक्शन नाशिल्ले, बट आमी दोनी आपलो पाजाचो प्रोसेशन आनी रामनवमीचो प्रोसेशन दोनी रॅली तेका दोगांनी क्लॅश जावपाक नाका म्हणून आमी एडवोकेट प्रिकॉशन घेतलेले। टायमींगूय तांचे स्टॅगर केले तेका दोगांनी सांगून आमी, आनी अशें करून सगळें बरें बंदोबस्त दोगांयचो जाल्लो। आतां जालें कितें, लास्ट टेल एंडाक येता आसतना एक तांचो इश्यू आयलो की तेंचो आमकां लास्ट टेल एंडाचो एक एलिगेशन आयलो सेईंग दॅट कोण तरी स्टोन पेल्टींग केलें म्हणून ताका स्टोन पेल्टींग केलें एका आनी तेंका थोड्यांक फातर लागलो म्हणून। बट तितून वेरिफिकेशनाचे हे विचारपाक मागीर लोक आमचे हिंदू भाव काडले आनी मस्जिदे कडेन, थंय मस्जिद आशिल्ले नियर बाय मस्जिदेन गेले आनी थंय कोण तरी एकटो भुरगो धांवता आसतना तो एक स्पेशल चायल्ड आशिल्लो। सो तेका हेंच्यानी धरलो ताका, तो सगळे धांवता म्हणून वय धांवपाक लागलो कितें जाला म्हणून। सो तेका तेंच्या मातसो मारलो ताका धरून भुरग्याक अशें आमकां इन्फॉर्मेशन येयलें आनी तेजे आमी मॅडिकल बी केला। आनी हे जातकच थंय मातसो मस्जिदीन नमाज करताले आमचे मुस्लिम ब्रदर्स, आनी तितून तेंच्यानी कमोशन जालो आनी ते भायर आयले। हे हितून आमचे पुलीस जे रुटाक आशिल्ले थंय पी आय नितीन हलनकर विदीन 3 मिनिट्स 3 to 5 मिनिट्सां भितर थंय मस्जिदीर गेलो आनी सिच्युएशन कंट्रोलान हाडलो ताणें। आनी तेंकां मागीर डिस्पर्स केले, ते सगळे गेले। बट बाय द टायम थोडे एजिटेट जाले मुस्लीम ब्रदर्स आनी ते मागीर म्हणपाक लागले आमचे हांकां मारले भितर मस्जिदान आयलो। म्हणजे ओके फायन वी वील सी, सगळे कडेन तुमचे सीसीटीव्ही आसा, सीसीटीव्हीचेर आमी एसेस करया कितें जालो तें एक्च्युली फॅक्ट, कोणें मारलो फातर, कोण धांवन आयलो, कोण मस्जिदेन गेलो, कितें केलें, तुमचे सेंटिमेंट हर्ट केले ते म्हणटा आपूण चप्पल शूज घालून भितर गेलो म्हणटा आनी थंय थोडे स्लोगन्स दिले जे तेंचे अगेन्स्ट होते ते तशे स्लोगन दिले आनी अशें कितें म्हणपाक लागले। सो ते आमी सांगला तेंकां आमची कंप्लेन तेंची घेतला आमी आनी तेंचे फुटेज आमी एसेस करता मेळटले, तेंचे कोण लोक आसा तेय आमकां मेळटले, कितें आसा ते आमचें इन्वेस्टिगेशन चालू आसा। आतां काल खूब कडेन गर्दी जाल्ले हे इश्यू खातीर, कोण कोण भायले लोक बी येवपाक लागले पणजेचे भायर, मागीर आवटसायड वास्को येवपाक लागले। सो आमी सिच्युएशन कंट्रोल करपाक आमी एड्युकेट स्टाफ हाडलो, इवन दुसरे डिविजनाचो स्टाफ आयलो आनी थंयच्यानी आमी हे घातले टोटल स्टाफ घेवन आमी मॅनेज केलो। आनी तितून आमी डिफरंट 3 ऑफेन्सीस रजिस्टर केला आमी ए केसीनी, एक फ्रॉम दामोदर दुर्गादास नायक जेदेर कोणें ते फातर मारलो म्हणून एलिगेशन आसा ते आमी घेता, आनी तांचो रथ येता आसा ते फातर पडलो तेंचे रिलीजियस हर्ट केलो सेंटिमेंट हर्ट केले तो एक रजिस्टर केला आमी केस। मागीर दुसरी केस केली आमी तो अशरफ शेखान दिला तो कंप्लेन सेईंग दॅट जेन्ना ते नमाज ऑफर करताले मस्जिदीन ते भितर आयले आनी तेंकां ते डिस्टर्ब केले भितर आयले म्हणून ते आमी ऑफिस केला। तितून सगळे आमचे सीसीटीव्हीचेर आमकां लोक मेळटले, व्हडले प्रॉब्लेम तशें कांय ना। आनी थर्ड केस जाले जेन्ना हे रमेश मल्लप्पा बेगी म्हण तेजे आमी कंप्लेंट इश्यू की थर्ड वता आसतना हो वाटेक तेका जे मस्जिदे फुडें आपले बीएसएनएल ऑफिस आसा थंयसर तेका हेंच्यानी मुस्लिमांनी तेका विचारले आडयलो आनी तेका मातसो मारलो म्हणून, सो तेजेय कंप्लेंट इश्यू आसा। हितून आमी सगळे एरेस्ट करतले आनी क्लियर मेसेज धाडटले की आमी लॉ एंड ऑर्डर एट एनी कॉस्ट आमी टॉलरेट करचे ना आनी सगळ्यांचेर एक्शन घेतले। काल जेन्ना आमकां ही बातमी मेळ्ळी की रामनवमीची जी रॅली वताली तांचेर कोणें तरी फातर मारले म्हणून, म्हणजे फातर मारले ताच्या खातीर क्लॅशीस सुरू जाल्यो। आतां जेन्ना रातभर हें जालें जेन्ना म्हाका कळ्ळें, हांव पुलीस स्टेशनार गेलो, डीवायएसपी कडेन उलयलो, पीआय कडेन उलयलो, तेन्ना आमी इतलेंच तांकां इन्स्ट्रक्शन दिलें की पळय अशें केन्ना गोश्टी ह्यो घडूना आनी ह्यो घडपाक जायना म्हणून, ताच्या खातीर तुमी फ्री एन्ड फेर इन्वेस्टिगेशन करा। दोगूय जाणांच्यो क्रॉस कंप्लेन्ट्स आसा, हांकांय मारिल्ले आसा, तांचेय पार्टी थंय रक्त बोंबा जावन आयिल्ले आसा, सो देर आर क्रॉस कंप्लेन्ट्स। सो हांवें सांगलें तांची सीसीटीव्ही फुटेज कर आनी वेरीफाय कर
वॉट एज एक्चुअली हेपन सो द मॅटर इज अंडर इन्वेस्टिगेशन आमी आतांच कितें उलोवप ताजेर सारकें न्ही पूण दोनूय पार्टींचे क्रॉस कंप्लेन ज्यो आसा दोनूय वेरीफाय करा आनी कोण कल्प्रीट आसा ताका तुमी धरा कित्याक असल्यो गोश्टी जावना आनी हाजे फुडें जावपाक जायना ह्यो ह्यो इतलेंच आमचें हें आशिल्लें स्टोन पेंडलींग जालां म्हणून ते कांय प्रूफ ना आतां ते सांगता की स्टोन पेंडलींग जालां म्हणल्यार म्हाका एक सांगा ते मस्जिद आमची एक 300 मिटर भितर आसा आनी रॅली मेन रोडासून वयताले सो स्टोन पेंडलींग ते फक्त आवाज केले आनी तेंच्यांनी कितें केलें इन्स्टिगेट करून आमच्या मस्जिदा कडेन गेले मस्जिदा कडेन भितर वचून जय श्रीराम नारे लायले आनी आमचे भुरग्यांक अटॅक केले इट्स अ क्लियर कट इट वॉज अ वेल प्लॅन म्हणल्यार आमचे कितले बी लोक आसले ते इस्लामपुरा मस्जिदाची कमिटी ते फ्रेंड्स आमचे हिंदू भाव सगळे आसून आमी एक कूल सगळे थिंगा स्टॉप केले आनी आमी पुलिसाक आपयले की पुलिसान तुमी एक केस फुडें घेवपाक जाय पुलिसान एक्शन घेवपाक जाय आमी पुलिसा कडेन एकूच मान्य दवरलेलें की बाबा कितें जालां तें रॉंग जालां आनी आमी कांय इश्यू घेवचे ना पुलीस हॅव टू टेक द लॉ एंड ऑर्डर इन द हँड आनी कॅच द कल्प्रीट आनी आमी तांकां फुटेज दाखयला आमच्या मस्जिदा कडेन कॅमेरा बी आसलो ते फुटेज दाखयला प्लस आमचे खुबशे फ्रेंडान आमचे मोबायलाचे व्हिडियो रिकॉर्डींग केला सो दॅट कल्प्रीट हू हॅव वेंट इनसायड कोण मस्जिदाच्या भितर गेला पळय तांचो क्लियर कट पिक्चर आसा आनी हांव म्हणना की बाबा स्टोन पेंडलींग जावना म्हणलें जालें आसतलें कोण तरी केला सो कल्प्रीट कोण आसा पळय ताका बी तुमी अरेस्ट करपाचें बट आमचें मान्य आसा टू कीप एवरीथींग पीसफूल तुमी ते कल्प्रिटाक धरपाचें आनी तांकां अरेस्ट करपाचें कित्याक तेंच्यांनी एक हँडिकॅप भुरग्यांक अटॅक केला हँडिकॅप भुरगे तो ताका कांयच खबर ना ते स्वताक सांगता की अशें आसा की बट ब्लॅक टी शर्ट घालून गेलो धांवलो आनी मारलो कोण तो व्हायट टी शर्ट घालून बसलो तो आनी तो भुरगो हँडिकॅप तो सारको उलोवपाक बी शकना सो मागीर आमी सगळे जाण पुलीस स्टेशनां आयले आनी पुलीस स्टेशन एकूच डिमांड केलो आमचो लोकल MLA आयलो संकल्प बाब आयलो फिलीप आयलो सगळे आयले बाबा आमकां एकूच जाय आमकां पीसफूल जाय आनी जो कल्प्रीट आसा तांकां धरपाक जाय आनी तांकां अरेस्ट करून तेंचेर केस फायल करपाक जाय